नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नाईक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्या न्हू तियात्र. लुकाझन रिबेरो ह्या महान आनी म्हालगड्या मनशान तियात्राचें बी रोयलें आनी एक रोंप काडलें. आनी मुखार पाय तियात्रीस जो आगुस्तिनो फर्नांडीस ह्या दुसऱ्या म्हालगड्या मनशान ह्या रोंपाचो व्हडलो रूख केलो. त्या रुखाची फळां घेवन त्या रुखाचे सावळेन कितलेशेच तियात्रीस वयर सरले आनी न्हय फकत गोंय, न्हय फकत आमचो भारत देश, तर परदेसांत तांणी जायतीं नामनां जोडलीं आनी तियात्र माची फुलोत गेली आनी नवे नवे तियात्रीस मुखार येत रावले. असोच तियात्र पालकार एक बरो कलाकार म्हणून वावर करपी आनी जायतीं नामनां जोडपी आमचे भेटेक आयला न्हय दुसरो कोण रुपेश जोगळे. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gram che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. रुपेश बाब, तुका डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. आनीक सगळ्यां पयलीं हांव तुजे बाब जॉयविनाचे आनी चॅनल एटाचे सगळे टिमीचे उपकार आठयता मुगे आयज इंटरव्यू घेताय म्हूण. ओ थँक्यू. चड चड देव बरें करूं. रुपेश बाब, तूं माचयेर केन्ना आनी कसो पावलो? माचयेर पयलीं म्हणल्यार प्रदीप बाब हांव गव्हर्मेंट स्कुलांत शिकतालो. हय. लोटले म्हगे गांव. हय. साश्टीकार हांव गव्हर्मेंट मिडल स्कुलांत शिकतालो. आनीक तेन्ना एसेंब्ली जाताल्यो इस्कुलांनी. एसेंब्ली जाल्या एसेंब्लीक भुरग्यांक वयर रावन कितें एक स्टोरी सांगपा लायताले, पोयम म्हणपा लायताले, नाजाल्यार आनी कितें काणी सांगपाक कितें जातालें. सो तेन्ना हांव वयतालो आनी ती स्टोरी सांगपाक म्हाका जायतें लायक जातालें. सो स्टोरी सांगप म्हगे एकदम बरें जातालें. हय. आनी मागीर 7th आसतना आमगे इस्कुलान एक गॅदरींग जालें आनी त्या गॅदरिंगाक म्हाका टिचरीन एक मोनोलॉग दिलो. ओके. बुडकुलो म्हणलो. आनी तो बुडकुलो इतलो मोनोलॉग बरो जालो, सगल्यांक लायक जालो. सो ती मुगेली पयली माची. आनी थिंगा 1st to 7th इतलें आहलोलें. मागीर 8th आसान आमी दुसऱ्या इस्कुलान गेले, सेव्हर ऑफ द वर्ल्ड हाय स्कूल. त्या इस्कुलांक आनी 2 गॅदरींग केलें. आनी थिंग एक बरो सर मेळ्ळो आमकां, सर एरिक फर्नांडीस म्हूण. ओके. आनीक तेणें मागीर आमगे सगळ्या भुरग्यांक एकठांय केलें आनीक एक प्ले केली. ती गॅदरिंगां केली आनी ती मागीर आमी भायरूय व्हरून दाखयली. ओके. कॉम्पिटिशनाक एक नावेली केली आनी एक दुसरी कला अकादमी केली. सो हे भाशेन माचयेर म्हगेली एंट्री जाली. ओके. गांवच्या नाटकांनी तुजें कशें कितें योगदान आसता? नाटकान म्हणल्यार प्रदीप बाब, नाटक म्हणल्यार म्हाका भुरगेपणांतलो बरो उगडास जाता. ओके. कित्याक की ही नाटकां आमगे गांवां वर्सा एक फावट जाताय. अक्षय तृतीया म्हणून आतां मेयान एक फेस्टिवल येता आनी तेन्ना नाटकां जाताय. ती नाटकाची सगली तयारी मुगे व्हडलो भाव करतालो. आमी सगळे 5 जाण भाव. ओके. आनी उरलो 4 जाण नाटकांनी काम करपी म्हज्या भुरगेपणार. ओके. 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 आनीक सगली तयारी तो व्हडलो भाव करतालो. आनीक एसाय पासून नाटकांची आमगे थिंगा जाताली. म्हणजे घरानूच आर्टिस्ट सगळे आर्टिस्ट आहलोले. आनीक एसाय जाताल्यो आनी सगळें चोवपाक एकदम बरें जालें. तो एटमॉस्फियरूच सामको वेगळोच आहलोलो. उमेद येताली. ओके. आनीक मागीर अशें जालें की हांव आतां माचयेर आहा गॅदरिंगाक काम करता अशें म्हूण तें कळ्ळें. आनीक एक फावटी एक नाटकान बलिदान म्हूण एक नाटक आहलोलें, सामाजीक नाटक. तें तितून एक चायल्ड आर्टिस्टाक गरज पडली. ओके. तेन्ना म्हगे व्हडले भावान म्हाका काडलो आनी चायल्ड आर्टिस्टा तो रोल म्हाका दिलो. आनीक तेन्ना तें नाटक केलें आमी. पूण तेजे उपरांत एक ब्रेक पडलो म्हणजे सगल्यांनी नाटकां काम करपाचें सोडलें, बंद केलें. सो तेन्नाच्यान मागीर म्हाकाय बीन ब्रेक पडलो. पूण उरलो जे कोण आर्टिस्ट आहलोले तेणी ती नाटकां चालू दवरलीं. आनी मागीर जायत्या वर्सांनी परतून मागीर ते म्हजे बगून येयले
तांकां गरज पडली आर्टिस्टाची आनी म्हजे भोगले येयले आनी मागीर म्हाका म्हणपाक लागले तूं यो आमचे बरोबर. सो तेन्ना हांव मागीर परत नाटकां हय आनीक तेन्ना मराठी नाटकां चडशीं मराठी नाटकां जालीं. पूण मागीर जालें कितें स्लोली लोकांक मराठी नाटकां इंट्रस्ट मातशें उणें जालो. तेन्ना हांवें चिंतलें की ही मराठी नाटकां खंयच सुवातेर कोंकणी नाटकां केलो केस बरी. आनी तेन्ना आमगे फामाद नाटकी सामकेलो राजदीप बाब तेणें हो कोंकणी नाटकांचो ट्रेंड कॉमेस केलोलो कॉमेडी नाटकां चडशीं. सो आमी एक स्क्रिप्ट हाडली आनीक महेश नायकाची स्क्रिप्ट ती एक्टींग हांवें म्हणलें हें नाटक आमी करुया. आनी तें नाटक आमी केलें त्या वर्सा आनी नाटक इतलें बरें जालें. आनी तेन्ना सावन आमी आतां फाटलीं 15-16 वर्सां कोंकणी कॉमेडी नाटकांच कोत्ताय. आनी हेंवूय म्हाका सांगपाक एकदम बरें दिसता की जे आदीं चलतालें आमगे घरां एसाय बेसाय चलताली त्यो हांवें परत कॉमेस केले आतां. म्हणजे पयलीं व्हडलो भाव सगळें करतालो आतां हांव सगळें करता. सो नाटकां स्क्रिप्ट हाडप आनीक ते रोल वांटप आनीक मागीर तुगे उरलेलें एसाय पासून आतां आमगेल्या घरां जाताय. रुपेश बाबा तुजे बरोबर तियात्रान वावर करपाची संदी म्हाकाय मेळ्ळ्या बरोबर काम केलां. हांवें तुका जायते फावटी पळयलां आनी समाजान वावुरतना गांवांत तूं एक सादो शांत थंडकायेचो मनीस. पूण रागाक बरोच वायट म्हणून आयकता हें सत? प्रदीप बाब म्हाका एक सांग जाय तूं जेन्ना इंटरव्यू घेता आर्टिस्टांगेले तेन्ना तेंगेले अशें करून सांग बारीक बारीक खंयचे गूट बा लिपलो आहाय ते सोदून काडटा आनी मागीर तेंका हें जाता अशें कित्याक म्हणटा तूं? ना हांव सगळे एपिसोड चोयले हेजे डायरेक्ट दिल्से म्हाका एकदम बरें दिसता. हांव रावता आशेन म्हणजे फुडलो आर्टिस्ट कोण येतलो आनी तेगे इंटरव्यू चोयता पळय जॉयविनान एकदम बरें काम कॉमेस केलां आनीक हांव रावतां. सो पयर सेलिगे एक चोयता आसतना म्हाका सामकें एक बरो इंट्रस्टींग दिसलो की तुवें तेगे केकी ती खबर केकी खबर काडली. सो तेका लागून विचारतालो. बारीक बारीक खबर मेळत जाल्यार आमकां जाय आमचे लागीं उलयले आमचे आर्टिस्ट डायरेक्ट दिलसे. सो तुमी दिलसे उलयतात तेन्ना तुमच्या मनान कितें आसा तें दिलसे येवंक जाय हो इतलोच ताचे फाटल्यान उद्देश. सो म्हाका तुवें आतां रागा खबर विचारली ते भशेन हांव सामको म्हाका राग चडसो येना शांत मनीस हांव. पूण एकू आहा की म्हाका मातशें सिस्टमॅटीक म्हणजे म्हाका अमक्या मनशा बरोबर हांव बरो जेल जाता कितें जाता राग एक फावटी येता तो मागीर कंट्रोल जायना. सो इतलें. ओके ओके ओके. रुपेश बाब तूं तियात्राच्या पालकार केन्ना आनी कसो पावलो आनीक जेन्ना तियात्रान काम करता तें कोंकणी नाटक आनी तियात्र हातून उलोवपाची जी भास आसा ती वेगळी आसा तियात्राचो एसेंट डिफरंट आसा तेन्ना तुका हाचो त्रास बी जालो? ना त्रास जालो ना. पयलीं म्हणजे हांव तियात्रान कितें करून पावलो हें तुका सांगता. तियात्रान म्हणल्यार आमी गांवान इस्कॉल जाली म्हणटरी मागीर एक ल्हान प्ले कॉमेस केले करपाक एक प्ले. मुगे थोडे फ्रेंड आसलोले ते फ्रेंडांक गेले आनीक हांवें ल्हान प्ले करपाक कॉमेस केल्यो. आनीक एक आमी बरी 1 वराची प्ले केलोली पोस्कोपोत म्हूण हांवें बरयलोली हांवें डायरेक्ट केल्ली. सो तितून मुगेलो एकलो फ्रेंड काम करता तो आनी तो मायकल ग्रेशियस हेगे ग्रुपान आसलोलो आनी तेन्ना मायकल न्यू भुरग्यांक सोदतालो. सो त्या मुगे फ्रेंडान म्हाका म्हणलें तूं हे भशेन काम करपाक सोदता जाल्यार आपणा बरोबर आपूण तुका मायकलाक इंट्रोड्यूस करता. आनी तेणें म्हाका मायकलागे ग्रुपान इंट्रोड्यूस केलो आनी तेन्ना सावन हांव मायकलागे ग्रुपान भितर सरलो. आनीक कॉम्पिटिशन पयलोच कॉम्पिटिशन तियात्र तो चडसो भायर कोण नासलो कॉम्पिटिशनाक तियात्र घालतालो. सो तेगे ग्रुपान म्हाका चान्स पडलो आनी तियात्रांतली एंट्री मुगेली ती तेज्या पयलीं हांवें तियात्रेस म्हणून करूं ना. सो मायकल ग्रेशियसाच्या ग्रुपांतल्यान तूं तियात्रान पावलो कॉम्पिटिशनाक. पूण प्रोफेशनल माचयेर मागीर तूं केन्ना पावलो आनी कसो पावलो? प्रोफेशनल माची म्हणल्यार मायकला गेलो एक 1995 वर्साक आमी वादळ म्हूण एक तियात्र केल्लो आनी तितून हांवें एक पाद्रीची भुमिका केल्ली. पाद्री जाल्लो हांव पयले फावटी पाद्री भुमिका केल्ली आनीक ती एकदम बरी जाल्ली आनी तेन्ना म्हाका बेस्ट एक्टर एवॉर्डूय मेळ्ळो त्या रोलाक. गुड गुड. तो रोल मायकल दिनीज म्हूण तो आमगे केपें एकलो भुरगो तेणें चोयल्लो तो रोल आनी तेजे उपरांत तेणें रोखडो आपणाक एक तियात्र रिलीज केलो झाड म्हूण. सो त्या तियात्रांत तेका एका पाद्रीची गरज आसलोली. सो तो म्हजे बगलो येयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो हांवें तुगे रोल चोयला
एकदम बरो जाला आपणा लायक जाला हम्म. सो आपणाक तियात्र एक ते भाशेन रोल आहा तूं कोत्तलो हांवें म्हणलें हय कोत्ता आनी मागीर तेगे तो रोल हांवें केलो आनी तो पयलो मुगे प्रोफेशनल तियात्र तितून प्रोफेशनल आर्टिस्ट आहलोले सगळे चडशे तेंचे बरोबर हांवें काम केलो सो तो प्रोफेशनल तियात्र मुगेलो तो पयलो सो प्रोफेशनल म्हणजे कॉम्पिटिशन आणि प्रोफेशनल या तियात्राचे दोन्ही तियात्रामध्ये जी मांडणी आसता ती मातशी डिफरन्स वेगळी आसता आसता. सो तुका हातून कितें वेगळो अनुभव दिसलो प्रोफेशनल जेन्ना तूं गेलो नाचोंक पयलीच फावटी हय पयले फावट गेल तेन्ना एक्चुली तेन्ना फ्रिडम आसलोलो म्हणजे तुका जाय ते भाशेन तूं हय, रोल कर हय, तें आसलोलें पूण जाता कितें की आमकां हिंगा कॉम्पिटिशनाक एक वेगळेंच डायरेक्शन आसता तुका मॉड्युलेशन्स आसताय सगल्यो प्रॉपर्टीज कितें करून यूज करपाच्यो तें आसता मूव्ज आसता मुव्ज आसताय सो पूण तें तुका थिंक करपाक मेळना हय थिंक केलें म्हणटरी कितें जाता तुवें जर मातशें गॅप घेवन बसून जर उलयत जाय तूं जाल्यार भायल्यान लोक म्हणटाय विचो कितें रे उपयोग सो तें मातशें तें डिफरन्स हय आनी कॉम्पिटिशनाक मातशें तुका फील तो दुसरे भाशेन येता तूं रोल करपाक हय तशें करून आज वेळ रुपेश बाब तूं कोणा कोणाक नाचला तियात्रान नाचला म्हणल्यार पयलोच हांव फादर नेविलाक मायकल दिनिजा उपरांत हांव रुजा रॉड्रिग्साक नाचलो ओके तेन्ना जालें कितें आमगे गांवचो एक भाव मुगेलो गोट इश्ट सालू दे लोतोली एक बरो एक्टर तो रुजारी नाचतालो आनी तेन्ना रुजारी एक न्यू भुरगो जाय आसलोलो सो सालून म्हाका रुजारी इंट्रोड्यूस केलो आनीक रुजारी म्हणपाक लागलो घे कोरया आनीक मागीर हांवें रुजारी तेगे 2 सीझन केले रुजारी गेले ओके हय तेजे उपरांत मॅक्सी पेरेराक नाचलो तेजे उपरांत डॉमनीक आमगेलो सर कॉमेडियन डॉमनीक तेगे केलो मागीर आयविस तावारिसाये केला पाल सुवारिसाये केला फादर नेवेलागे सांगला हें मागीर आनी रिप्लेसमेंट केले मारियो मेनेसा केला मिनी मारियो केला एंथनी सेना केला सो फादर नेविलाच्या पंगडाक तूं बरोच काळ आसलो सो थिंगा तुजो एक्सपिरियन्स कसो कितें आसलो फादर नेविल मुगेलो एक गोट इश्ट सांगपा म्हणल्यार ओके पाद्री भाव तो आमगेल्या गांवान पातकूर म्हणून येयलोलो आनी तो कितें करता तेगे एक परंपरा अशी की ज्या गांवान वयता त्या गांवच्या भुरग्यांक घेवन तो पयलीं तियात्र करता ओके ओके सो तेणें आमगेल्या गांवांक 1-2 तियात्र केले पयलेच गांवच्या भुरग्यांक घेवन एक फुटलेली बोशी म्हूण आनी एक दुसरो आमचे घरा पे कोसबेल्यात सो तितून हांवूय आसलोलो आनी तेणें म्हाका चोयलो आनी म्हणपाक लागलो तूं एकदम बरी एक्टींग करता आपणा एक ग्रूप आहा आपण कोरेजमा तियात्र करता आनी भायर एश कोन्न तियात्र करता सो तूं येत जाल्यार बरें जातलें सो म्हाकाय उमेद जाली आनी हांव मागीर तेगे तियात्रां भितर सरलो आतां तेगे स्पेशलिटी तुका सांगपा म्हळ्यार प्रदीप तुवूय तेका नाचला तुवें तेगे तियात्र केले तो तुका फकत 7 ते 8 आर्टिस्ट घेवन तियात्र करता सो पूण हे तियात्र म्हणटा ते हितून थोड्या आर्टिस्टांक घेवन तियात्र करप म्हळ्यार मातशें रिस्की जाता डिफिकल्ट जाता कित्याक तितून कांतरां आहाय आनीक एक्टिंगूय करपा जाय प्लस ते बिब्लिकल म्हणटरी थिंग कितें जाता बिब्लिकल सिनूय आसताय तेवूय कॅरेक्टर करपा जाय पूण तो इतल्या बरे भाशेन तें सगलें मांडून हाडटा कळ्ळो का न्हू सो कोणाक केन्ना एंट्री दिवपा जाय केन्ना कांतरां घालपा जाय केन्ना बिब्लिकल सिनींग घालपा जाय हें तो एकदम बरे भाशेन मांडून हाडटा ही तेगेली स्पेशलिटी आनीक तो एकदम काळजानूय बरो मनीस बरो फ्रेंड आनीक सगल्यांक एश कोन्न सांबाळून दवरता म्हाका एकदम तेगे ग्रुपां काम करपाक बरें दिसता आनी म्हाका जाली आतां सुमार 18 वर्सां सुमार जालीं हांव तेगे वांगडा काम करता तुका कांतोरीस म्हणून कोणें मुखार हाडलो आनी कोणें तुका म्हणजे तुका कोणाचें मार्गदर्शन कांतोरीस म्हणून मेळ्ळें कांतोरीस म्हळ्यार प्रदीप बाब हांव तितलो व्हडलो कांतोरीस न्हू हांव बेश्टो सादो म्हणजे एक थोडे कांत म्हणटा कांतर म्हणलें ना न्हू पूण एक खबर हांव तुका सांगता की कांतरां वयल्यान म्हाका एक उगड आसतालो की मायकलागे पयलोच जेन्ना तियात्र आमी केल्लो कॉम्पिटिशनाक काजुलो म्हण तितून हांवें पयलो एक कांत म्हणलो आनी तो कांत जालो सादारण जालो आनी तेणें म्हाका एक त्रियो गायलोलो सो तो त्रियो आमी करताले आनी तेदो म्हाका ते त्रियोची आनी म्हाका तितून आयडिया नासलोली आनी म्हाका गाता आसतना मदीं गायलो सेंटराक मेन सिंगर आनी सायडीन 2 जाणां आहाय सिंगर आतां आमी कांतार कॉमेस केलें आनी पयलो वस जालो कोरस जालो काबार जालो बरो जालो
आनी जेन्ना इंटरल्यूड वाचता न्हू तेन्ना ती एक पयली स्टायल आसलोची म्हणजे सायडी आहाय ते कितें जाताले एक एक फाटी भाशेन क्रॉस जाताले एकामेकाक क्रॉस सायन येताले नाजाल्यार अशें करून दोनी सायडी वयताले सो जालें अशें की तेणी स्टायल केली की दोनी सायडी वचपा लागले इंटरल्यूड वाचता आनी ते दोनी सायडी म्हाका हें पयलीं खबर नासलें कळ्ळें तुका हांव मातशें घुसपलो अरे म्हणलें हे म्हणलें कितें कोताय म्हाका दिसलें भितर वयताय म्हूण कळ्ळें तुका न्हू आनी हांव आबूज जालो म्हाका कितें कशें तें हांव कळना हांव तेच्या फाटल्यान गेलो आनी मागीर म्हाका कळना कितें आनी हांव तेका सांगना कितें रे आनी भायल्या लोकांक सामक्यो फिवण्यो ताळयो मारलो लोक सामके हांव लोकांक कितें जालें लोकांक कॉमीक दिसली सो आनी हांव तेका सांगना या रे भितर या रे म्हणटा तो म्हणून म्हाका राव मदेवस मागीर मदें येयलो आनी मागीर आमी तें कांतार केशे भाशेन कंप्लीट केलें तो एक इन्सिडंट आनी तेजे फाटल्यान तुका सांगपा म्हळ्यार हांवें कांतरां म्हणपाची बंद केली हांवें म्हणलें बायकल म्हाका आनी कांतरां नाकाय सो हांव आबूज जातलो सो तेन्नाच्यान थोडो तेंप मागीर कांतरां बंद उरलीं पूण जेन्ना हांव फादर नेविला गे तियात्रा भितर सरलो तेन्ना फादर नेविलान म्हाका फोर्सान अशें करून त्रियोंक आयलो चवक्यांक आयलो आनी मागीर तें मातशें कॉन्फिडन्स येवपा लागलें आनी एक म्हाका मनशा हिंगा मेन्शन करून दिसता की आमगेलो आल्बर्ट काब्राल तो तेन्ना तेका फादराक नाचतालो आनी बरो कांतोरिस्त सो तो म्हाका सदांच सांगतालो की तूं म्हूण कांतरां तुका जाताय तूं म्हूण आनी आमी केन्नाय बाराबर वयताले तियात्राक जावं स्कुटरीन तो म्हाका बसोवन वतालो फाटल्यान तेन्ना तो आपुणूय म्हणटालो आनी म्हाका म्हणटा तूं म्हण रे म्हण तूं जाता तूं कडेन आनी अशें करून हे भाशेन तो म्हाका कॉन्फिडन्स दितालो सो तेजे वयल्यान म्हाका मातशें कोणें हे भाशेन सांगलें समज फोर्स केलो जावं नेट दिलो जाल्यार मातशें बरें जाता सो तेन्नाच्यान कांतर गॉमेस जाली रुपेश बाब तुका भुमिका कसल्यो करूंक आवडटात भुमिका म्हणल्यार प्रदीप बाब म्हाका चडशी नेगेटीव ओके नेगेटीव रोल करपाक म्हाका मातशें चड बरें दिसता अदरवायज हांव कसलीय भुमिका करता तुका भुमिका दिल्यात त्यो आनी तुवें केल्यात त्यो हय हातून तुका कितें म्हणजे हय म्हणजे सगळे भाशेन हांव म्हाका कसली भुमिका दिली जाल्यार म्हाका करपा ती हय हांव तितून जीव घालन म्हणजे मन घालन तें सगळें करता पूण एक एक फावटी लोकांगे हें आसता की नेगेटीव रोल जो करता विलन म्हणटाय तेका विलन म्हणल्यार तो मातशें लोकांक हे भाशेन सामको जिवान आसूं जाय आनी कितें ते भाशेन सदां आसना सो बारीक आहा तो इवन तूं जेन्ना नेगेटीव रोल करता वायट काम करता तो विलन सो तेचो भुमिका म्हाका लायक जाताय आनीक म्हाका दिसता आमी एक मायकल दिनेजा गेलो आमी एक तियात्र केल्लो जोयताची एक बूक हय कॉम्पिटिशन हय कॉम्पिटिशनाक आनी तितून आमी फकत तीग जाण तूं हांव आनी जेसिका एकदम बरो तियात्र आनी तो एक वेगळेच तरेचो तियात्र सो ते भाशेन जेन्ना भुमिका येताय म्हणजे तीग जाणांचेर तूं भार दवरून सगळो तियात्र सो थिंगा तुका जाय ते दाखोवपा मेळटा तूंय जाण तुका बेस्ट एक्टर एवॉर्ड मेळ्ळो तेन्ना कळ्ळें न्हू सो थिंगा तुका जाय ते कितें दाखोवपा मेळटा सो तेसल्यो भुमिका आर्टिस्ट ओपन जाता सो तेसल्यो भुमिका करपाक एकदम बरें दिसता रुपेश बाबा तुका एक भुमिका येयली म्हणजे डायरेक्टरान तुका एक भुमिका दिली तियात्रान करूंक जाल्यार तुजो ताचेर अभ्यास स्टडी कशी आसता एकदम बरो क्वेश्चन विचारलो तुवें प्रदीप आतां स्टडी म्हणल्यार एका आर्टिस्टाक सदांच ऑब्जर्वेशन हें मेन ऑब्जर्व करप समाजांत कितें चल्लां तुज्या आजू बाजूक जावं सायडीन कितें चल्लां तें ऑब्जर्व करप आनी तें मोतीन उगडास करप हें आर्टिस्टाक चड गरजेचें कसलोय कॅरेक्टर आपल्याक मेळोंक हय तो मागीर कॅरेक्टर केन्नाय तुका जर मेळ्ळो जाल्यार बाबा हांवें तो हे भाशेन मनीस चलयलो समज एक थोंट आहा एक कुड्ड आहा एक पीस आहा तो कितें कोन्न बिहेव करता तो तेगे चलपा स्टायल कितें तो केन्ना कितें कोन्न वागता हें सगलें चोवन ऑब्जर्व करून थंय उगडास दोन रावपा जाय सो तेन्ना मागीर कितें जाता की तुका एक रोल मेळ्ळो म्हणटकीर तें सगळें तितून भितर इन्सर्ट करपाक मेळटा सो हांव तें म्हाका तें ऑब्जर्वेशन कॅरेक्टराक वेट येता आनी ते भाशेन केलें म्हणटकीर मागीर लोकांकूय तें बरें दिसता सो ही स्टडी तरी म्हाकाय उगडास जाता कॉमेडियन डॉमिनिकाच्या एका तियात्रान हांव ते गार्बेज एकठांय करूंक भोंवता फ्रिडम फायटर आसता तो लोक आयकना म्हणजे तो मातसो आपूण वावुरता तेन्ना म्हाका एक फील जालें की
गार्बेज एकठांय करूंक वयता आसतना हांवें एक पणजे मनीस पळयलो पिसो तो भोंवता अजुनूय आहा तो आनीक बरें हाड बीन वाडोवन तोच गेटअप हांवें केलेलो त्या म्हाज्या रोलाक आनीक एक दीस हांवें ताका पयलो तो प्लास्टीक घातला आंगाक आनी भोंवता सो हांवें डॉमिनीक सराक सांगलें की सर म्हटलें हांव प्लास्टीक घालता ते कचरो हाडूंक वयता आसतना ताका मातशें तितलें तें बरें लायक पयलीं जावंक ना पूण मागीर एका शो करून पळोवया म्हणलें तेणें आनी तें पळयलें तेन्ना लोकांनी इतलो ताका रिस्पॉन्स बरो दिलो सो तो एक गेटअप कसो जालो हय हय गेटअप जाता लोकांकूय तें बरें दिसता बाबा रियलिस्टीक जाता रियलिस्टीक तूं जर ऑब्जर्वेशन करून आसतना तुगे ओन जर करपाक गेलो जाल्यार तें तितलें ताका लिफ्टींग जायना लिफ्टींग जायना पूण तूं त्या हितून कित्याक ते खरे कॅरेक्टर्स लायफ कॅरेक्टर्स ते म्हणजे रियल कॅरेक्टर्स आनी ते भाशेन तुवें केलें म्हणटरी मागीर तें बरें जाता सो लोकांकूय दिसता हो आमी खंय तरी पळयला हो हय मनीस हय हय तेन्ना तूं सक्सेस म्हणून सारकें रुपेश बाब आमी तियात्र पालकार ह्या गांवांतल्यान त्या गांवांत वेगवेगळ्या गांवांनी भोंवतात आनी जायतो वावर करतात तेन्ना तुजो बरो वायट अनुभव आमकां जायते फावटी येता तुजो अनुभव कितें अणभव म्हणल्यार बरें आहाय वायटूय आहाय दोनूय सांग हय सो एक वायट आहा तो हांव तुका सांगता ओके एक देखी आसा तो म्हाका सदां उगडा सोदतलो एक फावटी आमी फादर नेवेलागे तियात्र करताले खंय तरी आनीक हांव तेन्ना तेगे हितून कॉमेडी करतालो फादर नेवेलागे हितून कॉमेडी करतालो आनीक आमी एक तेन्ना मोरनाची सीन आसलोली कोण तरी मरता आनी आमी मोड्याचेर रडोंक वचपा ते भाशेन आमी कॉन्ट्रॅक्ट घेताय मोड्याचेर रडपाचे आनी ते भाशेन रोल तो सो आमी तीग जाण आर्टिस्ट आसलोले हांव नांव घेयना कोण ते बरें दिसना सो ती एक सीन आसलोली रडपाची ते रोटा कितें जालें की कोण तरी काडलें आनी एक आमगेल्या मनशांनी कोणें काडलें आनी एक स्प्रेया बाटली दवरली स्प्रे कसो तरी स्प्रे तो घोडे हीट आसलो जायत आनी कितें स्टेजीचेर दवरली आनी म्हाका सिग्नल केलें चेश कितें तें सिग्नल केलें म्हाका तें चोयलें हांवें आनी अकस्मात हांव नको कितें जालें म्हूण हांवें काडलें आनी तें रोटा ते दोगूय रोडटाय हांव रोटा येयलो ती स्प्रे काडली आनी फुस्को मारली ती मारलो ती तो दुसरो जो मेन आर्टिस्ट आसलोलो तेगे दोळ्यांक तो सगलो हें जालो म्हाका खबर ना तितून स्प्रे आहा म्हूण म्हणजे ती मिस्टेक जाली आनी हांवें ती स्प्रे म्हणजे कॉमेडी कोताय कॉमेडी जाली आनी स्प्रे मारलो तेचो तो तेका त्रास जाले त्या आर्टिस्टाक आनीक घोडी तेगे दोळ्यांक गेले तेका मार बसलो तो इतलो बेजार जालो सोमतो स्टेजी वयलो भायर सरलो आनी गेलो आनी मागीर म्हणपा लागलो आपूण केसो येना स्टेजीचेर आपूण कोण ना रोल केसो फकाण काय म्हणपा लागलो म्हाका तें प्रदीप त्या दिसा इतलें फील जालें काळजाक की हांवें कितें केलें चिंत नासतना म्हणजे एक आर्टिस्टान सदां कितें करपा जाय की बाबा आपूण स्टेजीर कितें कोत्ता हेजें भान आसपा जाय मनशाक ती कॉमेडी जाली आनी कितें जालें म्हूण कितेंय करप न्हू हें त्या दिसा म्हाका कळ्ळें आनी हांव त्या दिसा बासी वचोन इतलो रडलो तुका सांगता हांव चड फील जालें सारकें म्हणजे त्या दिसा कितेंय जावपाक शकतालें तुगे दोळ्या मार बसपाक शकतालो कुड्ड जावपाक शकतालो सो कांय जालें ना ही देवा उपकार सो हो एक वायट अनुभव म्हगेलो आनीक बरे अनुभव म्हणल्यार हय फादर नेवेला गेल्यास तियात्रांक हांव म्हाका भागी समजता भागी कित्याक म्हाका तेगे तियात्रांत जेजू रोल करपा मेळ्ळें जेजू क्रिस्ता रोल करपा मेळ्ळें जायते गेले म्हाका दिसता हांवें 10 वर्सां 10-11 वर्स तरी जेजू रोल तेगे तियात्रांत केले सोंपेपणीन कोणा मेळ्ळें रोल करपा ती भाशेन सो हांवें तेगे तियात्रांत ते जेजू रोल केला एक वर्स आमी अशेंच नावेली वेली तळेकांटो म्हूण थिंगा रोल करतालो हांव जेजूचो आनी पयलींच सीन ती फुरसार मारलो जेजू दाखयताले फुरसार मारलो आसतालो आनी तेजे वयल्यान ती सीन स्टार्ट जाताली तियात्र स्टार्ट जातालो तियात्र स्टार्ट जावपा एनावन्समेंट जाता भितरल्यान तितल्या एकली बायल हे भाशेन मुखल्यान चलोन येयली आनीक हांव फुरसाचे अशें करून आहा लोमकळलो आहा आनीक हांव मुगे रेडी आहा सिनीक ती बायल अकस्मात येयली आनी रावली म्हजे बगली सकयल आनी अशें करून साता वर्सां काडली आनी तेन मुगे पांयां अशें करून हात लायलो आनी उमावंक गेलो तुका हांव सांगना त्या वक्तार कितें भोगलें जिवाक तें हांव आंगार कांटे येता हांव नको कितें भोगलें तें म्हणजे ते बायलेन भावार्थान पांयां हात लायलो आनीक उमावंक गेलो आनी म्हणलें कितलो भावार्थ लोकांक म्हणजे अशें हो इमाज पासून चोयन लोक येन हे भाशेन उमावंक येता सो तो एक एकदम बरो अणभव तेच भाशेन आनी एक कडेन आमी दिकरपालें थिंग शो करताले थिंगा निमाणे कडेन एक सीन आसताली तेन्ना तो जेजूक पोतोन फुरसार मारता आनी मागीर देंवयताय तेका सकयल तेगे कडेन देंवयताय सो ती सीन करताले आमी ती सीन जाली म्हणटरी थोड्यो सिस्टर आसल्यो थिंगा त्यो भितर येयल्यो आनी फादराक विचारपा लागल्यो फादर
ती व्हडली इमाज आसलोली थिंगा तुगे तुवें दाखय ती सामकी होरेली दिसताली चोवपा इमाज सारकी तेका लागून आमकां मातशें ती इमाज चोवपा मेळटा येदी व्हडली इमाज आमकां केन्ना चोयल ना ती चोवपा फादर नेविलान माकूल केलो रुपेश मातशें हिंग यो म्हणपा लागलो आनी हांव तो सगळो मेकअप बाकोवन आहलो सो हिंग रगत आसतालें कांट्याक कोपेल आसलेलें आनीक हिंग हड्ड्यात सगळे रोगता दाग आसलेले हांव तेसो काडलो आनीक येवन तेंचे फुगले उबो रावलो इचो इमाज म्हणपा लागलो त्यो सिस्टर तुका चोयन इतल्यो अजाप जाल्यो आनीक म्हणपा लागलो माय गॉड म्हणटा आनी कांय उलयलें ना मागीर काडले आनी होगे गेले व्हडली सर्टिफिकेट तुका वय वय सो एकदम बरो अणभव रुपेश बाबा तुवें तियात्र सांगाताक फिल्मांनी रोल केल्या हे दोनी मळार तुजो अणभव कसो कितें आसलो फिल्मांनी म्हळ्यार पयलीं सुवातेर प्रदीप बाबा हांवें चड फिल्मां केले न्हय होय VCDs केले पयल्यो फिल्म हांवें एकूच केलां आनी तें म्हळ्यार आमगेले जॉयवीन बाबा गेले जॉयवीन बाबान 7 days हें फिल्म काडलोलें आनी तितून तेणें म्हाका एक एकदम बरो रोल एक बरी भुमिका दिली म्हणजे तितून म्हाका नॉर्मल न्ही एक दुसरे भाशेन कितें तरी एक पानवाल्याची भुमिका केल्ली हांवें आनी तितून हांवें एक बेंगोली एक्सेंट घालून तो रोल केलो बेंगोली एक्सेंट घालून एकदम उमेद भोगली आनीक एकदम बरें दिसलें की जॉयवीन बाबान म्हाका तितून चान्स दिलो आनी तें एकूच पिक्चर हांवें केलां तेजे फाटल्यान हय 7 days सो तितून तुमूय आसलोलो पूण आमी एकमेकां मेळनाय म्हणून तें दुसरेच भाशेचें आनी एकदम बरें पिक्चर दुसरे भाशेचें आनीक अणभव म्हणल्यार माची आनी फिल्म हय माची आनी फिल्म माचयेर जेन्ना तूं आसता तेन्ना तें तुका तूं ऑडियन्सा मुखार आसता आनी तें स्पॉन्टेनियस म्हणजे डायरेक्ट तूं तुगेलें तें घेवन वयता आनी तेन्ना तूं जें कितें करता तें तुगेलें फायनल आनी फिल्मांनी कितें जाता तूं मातसो कितें चुकलो कितें जालो रिटेक जाता माफी आसता रिटेक जाता सो स्टेजीर माफी नासता स्टेजीर माफी नासता पूण तेका लागून स्टेजीर काम करपाक मातशें म्हणजे तो एक्सायटमेंट दुसरो आसता आनीक फिल्मांनी काम करपाक आवड ना न्ही पूण बरें एक्सपिरियन्सूय बरें आनीक जाय ते भाशेन तुका इमोशन्स घालपाक मेळटा एक चुकलें जाल्यार समज तुका आनी कितें करपा जाय तें करपाक मेळटा आनी दुसरी गजाल आनी एक जाता आमी आतां उलयले ते भशेन 7 days आमी दोगांयनी भुमिका केल्यात पूण आमी दोगूय एकामेकांक पूण तियात्रान सगळो पंगड बराबर आसता आयज चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमचे गोंयचे मालगडे तियात्रिस्ट लोकांचे मुखार हाडटा हाचें तुजें कितें खरें प्रदीप बाब सांगपा म्हळ्यार हें तुमगेलें एक इतलें बरें काम हेच्या पयलीं हांव म्हणना जेच्या पयलीं जाल्या इंटरव्यूज लोकांगेले म्हणजे आर्टिस्टांगेले इंटरव्यूज जाले चोयले हांवें पूण हो जॉयवीन बाबान जो चॅनल 8 स्टार्ट केला आनी तुमी जे भाशेन इंटरव्यू घेताय ते एक वेगळे तरेचे कळ्ळें न्हू आनी हांव तुका बाकी चडशे शो चोयना तितून हें ना बट हांव जॉयविनाक गेलो हो चॅनल 8 जितले एपिसोड जाले ते सगळे हांवें चोयले पयलीं म्हाका मेळो नासले ते पयले हांवें मोदें चोवपाक स्टार्ट केलें आनी मागीर तेजे उपरांत हांवें सबस्क्रायब केलें आनी सगळे एपिसोड चोयन काडले देव बरें करूं कळ्ळें तुका न्हू तुगे होस्टिंगूय बरें जाता तुगे विचारपूय म्हणटे भाशेन CID भाशेन तूं क्वेश्चन विचारता आनीक वेगळे तरेचे इंटरव्यूज तुमगेले सो एकदम बरें काम आतां कितें आहा की जायत्या आर्टिस्टांगेली खबर लोकांक तितली आसना तेंगे डिटेल्स आनी हें तें सगळें तितली खबर आसना सो हितूंतल्यान ह्या तुमगे चॅनलाच्या इंटरव्यूआंतल्यान तें लोकां मुखार पावता लोकांक दिसता बरें दिसता चोवपाक नव्या कलाकारांक तुजो संदेश कितें नवे कलाकार म्हणटे एक म्हणल्यार आतां एका टायमार तुवें नवो कलाकार आसलो हांवूय आसलो हय सगळे न्यू कलाकार सो नव्या कलाकाराक सदांच हांव सांगतलो की एक म्हणल्यार डेडिकेशन आसपा जाय दुसरी म्हणल्यार तुका सदांच दुसऱ्याक रिस्पेक्ट दिवपाक कळपा जाय जे सिनियर आहाय पर इवन ज्युनियर पासून तुगे को आर्टिस्ट आहा ताका रिस्पेक्ट दिवपाक तुका एक कळपा जाय म्हणजे बायबलान सांगला ते भाशेन पेल्याचो मोग कर हय पेल्याचो मोग कर आनीक सेवा कर सो ते भाशेन दुसऱ्यांक रिस्पेक्ट दिवपाक कळपा जाय थोड्यांक कितें जाता की न्यू आर्टिस्ट येता 1-2-3 तियात्र नाचले म्हणटकूच तेंगे तकलें मातशें वारें मोत्ता आनी ते दुसऱ्याक तूं मातशें कांय न्ही अशें कोताय सो तें जावपा जायना हें सदां न्यू आर्टिस्टांनी हें तकलें मनान दवरपा जाय
आनीक कसलोय रोल दिलो कितें भुमिका दिली ती विथ डेडिकेशन करपा जाय तितून 100% घालपाक ट्राय करपा जाय जर तूं कळना जाल्यार तुगे सिनियर आर्टिस्ट आहाय तांकां विचारपा जाय कित्याक एक्सपिरियन्सा मुखार तुका तकली भागोवपाकूच जाय सो हें मुगेलें न्यू आर्टिस्टांक सांगलें पयशां लागून जावं जोडपा लागून तियात्रां येतले आनी कितें हें आसपा जायना की तुवें अशें म्हूण येवपा जाय की बाबा आपूण कोंकणीची सेवा करतलो आपणाक ही देवान दिलोली आर्ट आहा ती लोकां मुखार पावयतलो रुपेश बाब तुका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा चॅनल 8चे वतीन आमचे सगळे चॅनल 8चे कारभारी तुजे उपकारी तुवें मोलादीक वेळ चॅनल 8क दिलो आनी तूं डायरेक्ट दिल से उलयलो आनी त्या पासत तुका एक आमची ल्हानशीच मोगाची भेट देव बरें करूं प्रदीप बाब हें बरा पासत आनी चड करून तुका आनीक जॉयवीन बाबा हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आयज म्हाका ही संदी दिली म्हूण आनीक बरें बीन दिता हो एक वेगळेच तरेचो कार्यक्रम एक चॅनल तुवें घडोवन हाडला आनी तितून सगळे आर्टिस्टांचे इंटरव्यूज वेगळे तरेचे जे भाशेन सांगलां ते इंटरव्यूज तुमी घेताय आनीक लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की हें तुमी चोयचें कित्याक जायत्यो गजाली आमकां आर्टिस्टांच्यो खबर आसनाय त्यो ह्या इंटरव्यूआंतल्यान कळटाय सो सगल्यांनी हो चॅनल 8 सबस्क्रायब करचो शेअर करचो चोयचो आनी आमगेली कोंकणी भास मुखार वचची जॉयवीन बाब तुका प्रदीप बाब तुका आनी चॅनल 8चे सगळे टिमीक परत एक फावट काळजांतान देव बरें करूं तुरिस्तानो वाचलो रुपेश जोगळे चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन अशेच नवे नवे तेच भशेन मालगोडे कलाकार आमचे भेटेक येतले तेन्ना तुमी पळयत रावात चॅनल 8चो प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से आनी इतलेंच न्हय तुमकांय जर तो कोण लायक जाता आनी तुमकांय दिसता ताचो इंटरव्यू चॅनल 8चेर येवंक जाय म्हणून जाल्यार तुमी आमकां कळया डायरेक्ट दिल से Viva Goa, viva Teatris.